बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भाऊनो आणि बहिणीनो, आज सप्टेंबर महिन्याची 13 तारीख, संध्याकाळच्या 26व्या हप्त्याचो सोमार. आज मी सांजुवांव क्रिझॉस्टम, एक धर्माध्यक्ष आणि पवित्र सभेचो दोतोर, हाचे स्मरण समरमता. सुमार 349 इसवेंत जल्मलो तो सप्टेंबरच्या 14 तारखेर 407 इसवेंत टर्केंत अंतरता. तर आता आयचो नियाळ आमी करचे खातीर आयच्या पयल्या वाचपाचेर आमचें ध्यान आमी वरया. संपावलून तिमोथीक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप, दुसरो अध्याय, वळी 1 ते 8 पर्यंत. बाबा भयणीनो, पयले सुवातेर सुमेस्त मनशां पासोन देवाक आमी मागणी, प्रार्थना, विनत्यो आनी उपकार स्तुती भेटयचे म्हणून हांव वत्ताय करन सांगता. तशेंच आमी शांतीभरीत आनी सर्व रितींनी धार्मीक आनी मर्यादेचें जीवन सारिशें रायां पासोत आनी अधिकाराच्या हुद्द्यार आसलेल्या हेरां सोमेस्तां पासोत मागजे. तसलें मागणें आमकां सहज जाल्लें आनी देवा आमच्या सोडवंदराक तें मानवता. कित्याक सुमेस्त मनशांनी तारण जोडिजे आनी स्वताची वळख घेवचे म्हणून ताची अपेक्षा. देव एकलोच, देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोच, तोच मनीस जाल्लो जेजू क्रिस्त. हाणें सुमेस्त मनशांक तारण दिवचे खातीर आपणाकच बली कसो भेटोवन दिलो. ह्या स्वताची रुजवात देवान नेमलेल्या काळार दिली. ह्याच खातीर म्हाका धर्म प्रचारक आनी धर्मदूत नेमला. हांव सांगता तें सत, फट न्ही. म्हणजे खऱ्या भावार्थांतय हेर जातीच्या लोकांचो धर्मशिक्षक म्हाका नेमला. हर एक सुवातेर दादल्यांनी राग झगडीं पयस करन आपले नितळ हात मागण्याक उबारिजे म्हणून म्हजी अपेक्षा. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भाऊनो आनी भयणीनो, ह्या दिसांनी आमी पयल्या वाचपांत सांपावलून तिमोथीक बरयल्लें पयलें पत्र नियाळून आसा. ह्या पत्रा विशयंत जेराळ जनवाय आमी येदळूच आपणायल्या आनी आमचो नियाळी आमी सुरू केला. तोच आमी मुखारून व्हरता. आज दुसऱ्या अध्यायांत आमी आसा, वळ 1 ते 8 पर्यंत. आता आयच्या वाचपांत जायत्यो संगती आसात, पूण 2 संगती हांव तुमच्या नियाळाक दवरता. पयली गजाल, आमी शांतीभरीत आनी सर्व रितींनी धार्मीक आनी मर्यादेचें जीवन सारिशें रायां पासोत आनी अधिकाराच्या हुद्द्यार आसलेल्या हेरां सुमेस्तां पासोत मागजे. ही क्रिस्तांवांची जबाबदारी. त्या दाळा राय आसले, पूण आतां राय नात, बगाळ सरकार आसा. सो ह्या सरकारी अधिकाऱ्यां पासोत, राजकीय मुखेल्यां पासोत आमकां हर एकल्याक मागोवंक जबाबदारी आसा.
तो सरकार तुझ्या पाठतीसो जाऊन दे वा तुझ्या विरोध पाठतीसो जाऊन दे, अधिकारार तो असा म्हणताना ताचे पासो तू मागोंक आमकां आपोवणे आनी जबाबदारी आसा. हें देवाचें उतर. कित्या खातीर आमी मागचे? सांव पावलो म्हणटा, तसले मागणे आमकां सहज जाल्ले आनी देवा आमच्या सुडवंदराक ते मानवता. ते मागणे आमकां सहज जाल्ले म्हळ्यार ते क्रिस्तांवांक सोबचें तसलें. आतां हांव याजक म्हणटाना म्हाका म्हजेंच एका रितीचें नेसन आसा आनी तें नेसन म्हाका सहज जाल्लें. हांवें म्हाका सोमा जायनातलें वा म्हज्या बेसाक सरी जायनातलें नेसण नेसल्यार तें म्हाका सहज जाल्लें नेसण न्ही. आमी काजराक वेताना काजराक म्हणून सोबचें नेसण न्हेसतांव आनी तें नेसण त्या संभ्रमाक सहज जाल्लें. मरणाक वेताना आमी काजराचें नेसण न्हेसून वचना, तशेंच काजराक वेताना मरणाचें नेसणय आमी न्हेसून वचना. तशें आमकां क्रिस्तवांक सहज जाल्लें एक आपोवणें आनी जिणये रीत आसा आनी तें जावन आसा अधिकारी पासो तूं मागचें. मुखार तो म्हणटा, देवा आमच्या सुडवंदराकी ते मानवता आनी अशें आमी मागचें देवाकी खुशी जाता. तेदी करून मुगाळ भोवन आनी बडिनो, तुमी आयताराची भावार्थाची मागणी पळयली जाल्यार थंयसर दुसरो इरादो सरकारी आनी राजकीय मुखेल्यां पासत आसता. पण थंयसरी एक ऑर्डर आसा. भावार्थाची मागणी तुमी तयार करतना तुमी ही रीत पाळूंक आसा. पयलें इगर्ज माते पासत, म्हणजे पाप सैबू आनी हेर मुखेल्यां पासत. दुसरें राजकीय मुखेल्यां पासत. तिसरें पिडेस्त आनी प्रायवंतां पासत. चवथें त्या समुदायाच्या गरजा पासत. पांचवें जे कोण त्या संभ्रमान भाग घेता तांचे पासत. ही एक रीत, ही एक मांडावळ आनी ही रीत तुमी हर एका भावार्थेच्या प्रार्थनांत पळयतल्यात. नेक्स्ट टायम तुमी मिसाक वेतना खंयसर भावार्थाची मागणी आसात थंयसर हे पॅटर्न आसा गे म्हूण पळया. तशेंच तुमकां कोणें भावार्थाची प्रार्थना तयार करूंक सांगलें जाल्यार ही रीत तुमी पाळूंक आसा. ते देखून जे कितें हांगा देवाचें उतर आमकां सांगता तें आमच्या लितुर्जींत आमी पाळटाव. तशेंच आमच्या मागण्यांत जावं कुटुंबाच्या जावं वैयक्तीक मागण्यांत ते आमी उडास दवरूंक जाय. सो ह्या पयल्या वांट्यांत सांव पावलो आमी मागजे म्हणालो आनी कोणा खातीर मागजे म्हणालो. आतां अकरेक ह्या वाचपाच्या अकरेक तो कशें मागजे म्हणालो. कशें मागजे म्हणालो. कशें मागजे? हर एक सुवातेर दादल्यांनी, हांगासर दादल्यांनी म्हणा स्त्रियांनी सयती, सो आमी स्त्रियांक उठसून वाचया. हर एक सुवातेर दादल्यांनी आनी स्त्रियांनी राग झगडी पयस करून आपले नितळ हात मागण्याक उबारिजे म्हणून म्हजी अपेक्षा. सो आमी कशें मागजे? राग झगडी पयस करून आपले नितळ हात मागण्याक उबारिजे. आता राग झगडी मोतींत आसा जाल्यार मागणी करूंक साध्य आसा गी. कशें मागणी करचें? केन्ना आमकां एका व्यक्तीचेर राग आसा
आम्ही एका व्यक्तीला घेऊन झगडले आहोत तेन्ना त्या व्यक्तीचे चिंतापू उठताना बसताना न्हिदताना खेळताना जेवताना आमकां दोसता तर ते चिंतापू मागताना आमकां दोसी नासतना रावतो खंडीत दोसता तर मागणे म्हणटाना आमी ध्यान दिवन भक्तीपणान मागोवंक साध्य आसा ना आनी अशें मागना जाल्यार आमकां उपकार मेळना त्या देखून सांव पावलो म्हणटा तूं मागणें करतना राग झगडें पयस करून नितळ जा हांव खंयच्याकी मिसाक वचोन येता उपरांत तुका शिकयता बूद अशें सांगून गेल्लो व्यक्ती ते मीस भक्तीपणान भेटोवंक ताच्यान जायत गी जायते भोव न्ही बणिनो मागण्याक हात उबारिजे म्हणालो तो आता मागण्याक नितळ हात उबारिजे जाल्यार आमचे हात हळू आसूंक जाय न्ही आता थोडी तेर्स म्हणटाना दिंबी घालून हात उबारन तेर्स म्हणटात 5 कण न्ही जाल्यार 1 कण ती तेर्स शिकयताना दिंबी घालून हात वयर घालून तो तेर्स म्हणचो आसा आमच्या घरा ही दस्तूर चालू आसली कोण तो कण शिकयता ताणें दिंबी घालून हात वयर घालून तेर्स म्हणचे आता हात वयर उबारन मागणें म्हणजे जाल्यार आमचे हात खाली आसूंक जाय हातांत कांय तर वस्तू काडून आमी हात उबारन तेर्स वा मागणें म्हणूंक जाता तेर्स म्हणटाना आमच्या हातांत कोंत आसता कोंत तितलो जड कांय ना पूण चिंतया हातांत दुसरी कांय वस्त घेवन आमी हात उबारले जाल्यार कितलो वेळ आमकां हात उबारन रावयेत खंडीत जावन आमकां वळटा जडाय जाता चड वेळ आमकां मागणें करूंक जायना आमचें ध्यान देवाचेर वेच्याकी हातांत आसच्या वस्तूचेर वेता कित्याक हात दुखता बावळो दुखता तर मुखार भोव न्ही बणिनो हात उबारन मागणें करीचे जाल्यार आमचे हात खाली आसूंक जाय आता खंडीत जावन मागणें करतना आमच्या हातांत आमी कांय घेवन मागणें करिना न्ही तेर्स म्हणटाना कोंत सोडल्यार दुसरें कांय आमी हातांत घेवन मागणें करिना तर हात खाली करीचे म्हणच्या उतराचो अर्थ कितें भोव न्ही बणिनो आमच्या हातांत जायते वस्तू आसात ओपतात गे तुमी आमच्या हातांत जायते संगती आसात आनी हाचे वरवीं आमचो हात जड जाला खंयचे वस्तू खंयचे संगती थोडे पोटी आमचे आदले घाई म्हाका ताणें तशें केल्लें म्हाका ताणें अशें केल्लें म्हाका ताणें तशें म्हणलें म्हाका हाणें अशें केल्लें आदले घाई वुंड्स पास्ट वुंड्स आनी थोडे पोटी आमच्या हातांत फुडाराची चिंतना फ्युचर एक्सपेक्टेशन्स म्हाका तें करीजे म्हाका हें करीजे म्हाका तें हाडिजे म्हाका हें हाडिजे आनी थोडे पोटी आमच्या हातांत करंट रिसेंटमेंट्स म्हळ्यार इल्लो राग इल्लो हगें इल्लें फारीकपणाचें चिंतात आनी असल्यो संगती आमच्या हातांत घेवन
आम्ही मागणे करता. आणि त्या देखून आमकां संपूर्ण रितीन देवाच्या हातांत समर्पून भावार्थान मागणे करूंक कश्ट जाता. आमचे हात या सर्व संगतींनी जड जाल्यात देखून ते चड काळ आमकां उबारूंक जायना. आणि ह्या धर्मान आमकां नितळ मनान मागणे करूंकय जातेना. आणि हाचो परिणाम जावन आमी कितले मागल्यारय, कितले बडयल्यारय, कितले सोदल्यारय आमकां मेळना. त्या देखून आमी निराशी जाता आनी म्हणटा कित्याक देव म्हजे मागणे आयकना. इतली नोवेनां केलीं, इतले वाती पेटयले, इतले दान केलें, पूण देव कित्याक म्हजे मागणे आयकना. भाऊन आनी भयणीनो, थोडे फावटी आमकां अशें भोगता की फारीकपणाचें चिंतप बरें म्हूण. हांवें ताका कांय अन्याय करूं ना, पूण ताणें म्हाका अशें केलें. त्या देखून हांवें ताचेर रागार रावचें, हांवें ताका बूट शिकोवंक एक वेळ सोदचो करेक्ट. कितें म्हळ्यार हांवें ताका कांय वायट करूं ना न्ही, ताणें जावन केल्लें न्ही, त्या देखून हांवें ताका बूट शिकयलें आनी कालें वायट आसा. पळया कशें आमचो राग, आमचें फारीकपण, आमचें नाबोगसाणें आमी सारकें, हांव रायट तो रॉंग म्हूण आमी समजून घेता. पळया हाका म्हणटात जस्टिफिकेशन ऑफ एंगर अँड बिटरनेस. म्हाका आनी एकल्याचेर राग आसा, आनी एकल्याचेर हगे आसा, आनी हांव तें सारकें म्हणून म्हजोच वाद म्हणटा. आय जस्टिफाय माय सेल्फ. घरांत भुरग्याक पळोवन काणचे विशयंत घोव बायलां मदें कांय इल्लें उलोवणें जाता. आनी एकच घोव या बायल वचोन मागता की देवा, हांवें तशें सांगलें सारकें न्ही, त्या देखून हांवें सांगलें ओप्पून घेवचे खातीर म्हज्या बायलेच्या वा घोवाच्या मोतीक उजवाड दी. सांगाता बसून उलोवन एक सोल्युशन, एक परिहार सोदून काडच्या की ना, हांवें सांगलेंच सारकें म्हणून आपणाचो अधिकार चलोवचें एक प्रयत्न. थोडे फावटी आमी देवाचेरय रागार जाता. कित्याक देवान म्हाका तशें केलें, कित्याक देवान म्हजेर असलें विघ्न धाडलें, कित्याक देवान आमच्या कुटुंबांत असलें एक घडीत घडूंक सोडलें. जोबा बरी आमी देवाचेर रागार जाता. आनी देवाचें योजन समजूंक आमी इन्कार करता. देव केदीकच आमकां वायट आशेना, तो सदांच आमकां बरें आशेता आनी बरें दिता. पूण तें आमी वळखूंक तयार ना. भाव आनी भयणी, आज आमी आमच्याच जिविताची परीक्षा करया आनी पळोवया आमच्या हातांत आज कितें आसा. आमी खंयच्या सर्व संगतीक घट्ट धरून रावल्या. आज आमच्या मागण्याक कित्याक प्रतिफळ मेळटें ना. प्रतिफळ मेळटें ना जाल्यार हाका कारण कोण. आज तुजो हात सोडूंक, तो उदारो धरूंक, तुज्या हातांत आसल्ल्यो संगती, विशय, चिंतना खाली करूंक देव आपोवणें दिता. जर आज तूं मागण्याक बसतना कोणाय लागीं झगडें केल्लें चिंताप तुज्या मोतीक येता जाल्यार, जावं बायले कडेन, जावं भुरग्यां कडेन, जावं घोवा कडेन, जावं शेजाऱ्या कडेन, जावं तुज्या सहउद्योगी कडेन, सोड सोड, सोड सोड. तांकां बक्षी, तांकां बोगसूंक देवाचो आदार माग.
आणि उपरांत मागोवंक सुरू कर. भाऊन आनी भयणीनो, जर तुज्या मुठींत येदळूचो बरो आसा जाल्यार देव कशें तुज्या हाताक दितलो? न्ही, एका ग्लासींत आमी उदक ओतिचें जाल्यार तो ग्लास खाली आसूंक जाय. त्या ग्लासीन येदळूच दुसरें कांय आसा जाल्यार तातूंत कशें उदक वचचें? त्या देखून तुज्या हातांत हांवें येदळूच सांगलेल्यो चिंतना संगती विशय बरोवन आसात जाल्यार देव कशें ताची बेसांवां ओंत्तलो? आनी मागीर कित्याक तूं रडटाय, देवान म्हजें मागणें आयकूंक ना, हांवें इतलें मागलें, इतलें केलें, तितलें केलें, देव कित्याक म्हजें आयकना म्हणून? प्रॉब्लेम खंय आसा, मिस्टेक खंय आसा म्हूण पळय. देवाक दुरसोवच्या की तुजो हात पयलें खाली आसा की पळय. उडास दवर. हात खाली आसा जाल्यार मात्र देव त्या हातान कितेंय घालूंक शकता. आज तुज्या हातान कितें आसा? भाऊन आनी भयणीनो, कीर्तनगार म्हणटा की म्हजे हात उबारन तुका उलो मारचे वेळी म्हजे विनंतीचो ताळो तूं आयकून घे. देवा लागीं आपणें मागणें आयकून घेवचे खातीर कीर्तनगार देवाक उलो मारता. आनी हें मागणें देवान आयकचें जाल्यार आमचे हात कशे आसूंक जाय म्हूण आमी येदळूच नियाळ केलो. तर आमचे हात आमी खाली करया, ते उदारे धरया आनी ते हात देवाच्या बेसांवांनी ताणें भरच्याक ताचोच आदार मागून हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. सदैव जावं सर्वेस्पोर देव, कित्याक म्हजे विनवणेच्या ताळ्याक ताणें कान दिले. सदैव जावं सर्वेस्पोर देव, कित्याक म्हजे विनवणेचे ताळ्याक ताणें कान दिले. सर्वेस्परा, तुज्या निवासाच्या भोव पवित्र स्थानाक पळयत म्हजे हात उबान तुका उलो मारचे वेळी म्हजे विनतेचो ताळो तूं आयकून घे. सदैव जावं सर्वेस्पोर देव, कित्याक म्हज्यो विनवणेचे ताळ्याक ताणें कान दिले. सर्वेस्पोरस म्हजें बोळ आनी म्हजें डाळ, ताचेरच म्हज्या आत्म्याचो ठेवला विश्वास. ताणें म्हाका आदार दिलो, देखून म्हजें काळीज संतोसता आनी आतां गितां गायन आनी ताका हांव दिनवासतां. सदैव जावं सर्वेस्पोर देव, कित्याक म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक ताणें कान दिले. सर्वेस्पोर आपले परजेचें बोळ, ताणें मागलेल्यांक बाचावेचें कोटें दो. सर्वेस्परा, तुजे परजेक तारण दी, इस्रायेलाक तुज्या दायजाक तूं सुकाळ कर. जातूं तांचो गवळी, तांचें पालन कर सदांकाल. सदैव जावं सर्वेस्पोर देव, कित्याक म्हजे विनवणेचे ताळ्याक ताणें कान दिले. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टांतल्यान पासोत मागणें. मोगाळा बापा, तूं ससनातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासोत आमी तुका अर्कां दितांव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येतांव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडा शिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या गाया वरवीं आमकां बरीं केलीं.
आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोवीड पिडेक वखाद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्गां दितांव. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबलो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनाचीं कर. ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुके नासच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां बसोत विनाती कर. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पुदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भाऊन आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस हांव मागतां. तशेंच आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन सियोना डेल डिसोजा बेळगाम तावन, ब्रदर राकेश बाई पार्मर कर्मिलीत, फादर लिगरी क्रास्ता कर्मिलीत, फेलिक्स जॉन राजाजीनगर बेंगलोर तावन, रोनाल्ड पिरेरा नारावी तावन तुमकां जल्मदिसाची सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. त्याच सांगता देवदीन आयरीन जेसिंता अल्मेडा मुंबय तावन, देवदीन मार्सिलिन लोबो होसबेट्टू होस्पेट तावन हांचो जल्माचो उडास आज आमी काडटा. तांकां तशें देवदीन जोनथन कासियन डिसोजा किन्नीगोडी मंगळूर तावन, तो सरोन 25 वर्सां जातात. सॅन्ड्रा कोर्डेरो पुणे तावन, मेरी मार्टिस सुरतकल मंगळूर तावन देवदीन जाल्ले हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करून म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो हप्तो हांव मागतां. हो नियाळ तुमी आयकला तो हेरांक धाडूंक तुमी विसर नाकात. आनी जर तुमकां हो नियाळ वेळार मेळना, कोण धाडटात तीं धाडूंक विसरतात जाल्यार तुमचें नांव आनी गांव म्हाका वॉट्सॅप करा. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मिलीत आनी म्हजें नंबर आसा 9481263229. 9481263229. देव बरें करूं.